सुरवातेक गीत गाऊया A16 पेज 8. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज आमी आंकवार मरयेचे परबेक तयारी करता आसतना आयचो दुसरो नोवेनाचो दीस, दुसरो तयारेचो दीस. आयचो सेवाधर्म आमकां पोत तिडकीन देवाचें उतर परगटूंक, आडखोळये पासून आयल्यार, नाकारणी पासून आयल्यार, न्हयकार पासून केल्यार आमी देवाक परगटीत रावूंक आंकवार मारयेची देख घेवन ह्या मिसा बलिदानांत आमकां जोण एकल्याक कृपा आनी बळ मागुया. आनी हे मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करुया. आमकां नाकारणी येयल्या, आमकां न्हयकारल्यांत, आनी अशें आसतना आमी देवाचें उतर परगटूंक, आमचो वावर करीत रावूंक आमी फाटीं सरल्या. असल्यान दुसऱ्या पातकांची आमी दूख धरुया आनी बोगसण्याच्या मनान सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच आंकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. हे नव्यान भेटयतात पिटर आनी ग्रेटा सिक्वेरा तांच्या चेडवा पासत डेरियन सिक्वेरा. ते आपल्या जल्माचो दीस पाळटा, तर ताचे देवाचो आशिर्वाद मागुया. आनी तशेंच डेनियल तांचो पूत, ह्या तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागता आसतना ती मागतात, चिंतात, ते तांकां फावो जावं म्हूण मागुया. आनी तशेंच भाव मेल्वीन
हाचे पासत आमी मागता. काकलूच सारा देवा, आमी भोव ओसोक्त भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताची आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमचे असोक्तायेंत आमकां बोल दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. बागिवोन पावलून कोरीतकारांक बरयलोलें पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमची मोदें हांव आयलोलो तेन्ना सुंदर भाशेची खुशालकाय आनी व्हडली व्हडली जानवाय दाखोवंक देवान दिल्ली साक्षी हांवें तुमकां परगटूंक ना. तुमचें मोदें आसलो तेन्ना जेजू शिवाय मोंगे खुर्सार मारलोल्या क्रिस्ता शिवाय दुसऱ्या कित्याचीच ओळख म्हाका ना म्हूण हांवें तुमकां दाखयला. हांव तुमचें मोदें आयलोलो तेन्ना म्हजे शोकतेर पातयोन न्हय पूण भियोन आनी कापून आयलोलो. हांवें तुमकां खात्री दितोले मनशाचे जानवायेन पोरमोने उतर परगटूंक ना आनी निरोप दिवंक ना, पूण हें सगलें आत्म्याचे शोकतेन घडोवन आयलें. म्हणटच तुमच्या भावाटाची बुन्याद मनशाची जानवाय न्हय पूण देवाची शोक्ती. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. सोरेस्पोरा, तुजे समोतीचो हांव कितलो मोग करतां. तुजे समोतीचो हांव मोग करतां कितलो. दीसभर ती म्हज्या मनांतूच आसा. तुज्यो आज्ञा सदांच म्हजें जिवीत चलयता. तांचे वरवीं तुवें म्हाका म्हज्या दुस्माना परस शानो केलाय. जबाब. सोरेस्पोरा, तुजे समोतीचो हांव कितलो मोग करतां. तुजी खुशी हांव नियालीत आसां देखून सगल्या म्हज्या गुरू परस हांव शानो जालां. तुजे कायदे सांबाळटा देखून जाणट्यांचे जानवाये परस अदीक व्हड म्हजी जानवाय. जबाब. सोरेस्पोरा, तुजे समोतीचो हांव कितलो मोग करतां. तुज्या उतराक पालो दिवचे खातीर पातकांच्या मार्गार हांव पांय दवरिना. तुज्या कायद्यांक पाट करूंक हांव चलोना, कित्याक तूंच म्हाका तांची समजोनी दिताय. जबाब. सोरेस्पोरा, तुजे समोतीचो हांव कितलो मोग करतां. उद्गार. Sorespora, soy, soy. Sorespora, soy, soy. Sorespora, soy, soy. Sorespora, soy, soy. सोरेस्पोराचो आत्मो म्हजेर आसा. गोरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. Sorespora, soy, soy. Sorespora, soy, soy. Sorespora, soy, soy. Sorespora, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू नाझारेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जालोलो. आपले सोये प्रमाणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानान गेलो आनी वासूंक उबो रावलो.
एजायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयलेलें आसा तें ताका मेवलें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिषेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक पत्तो नदर दिवंक, जुल्माक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कोंडून आनी तें सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलेले समेस्तांचे दोळे ताचेर लायलेले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतां आयकलां तें हें शास्त्र लिखीत आज खरें जालें. आनी सगळीं ताका शेबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं तीं माणकुलीं उतरां आयकूंक अजाप जातालीं. तांणी म्हटलें, हो जुजेचो पूत न्हय? आनी ताणें तांकां जाप दिली, वय जा, तुकाच तूं बरो कर. ही म्हणून दुबावीन तुमी म्हाका लायतल्यात आनी म्हणटल्यात, काफारनान तुवें जायतें केलां म्हूण आमी आयकलां. तें हांगाय तुज्या खाशा गांवांत कर. मागीर ताणें म्हटलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या खाशा गांवांत मान मेळचो ना. आनीक एक सत तुमकां सांगतां, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने स्वर्ग धांपून उरलो. आख्ख्या देशांत व्हड भूक पडली. तेन्ना इस्रायेलांत जायत्यो विधवा आसल्यो. पूण सिदोन मुल्कांतल्या साराप्ता नगरांतले विधवेक काडून तांतले एकेय सोडून एलिजाक धाडलो ना. तशेंच एलिजेव प्रवाद्या काळार जायते कोडीकार आसले, पूण सिरियाच्या नामानाक काडून तांतलो एकलोय नितोल जालो ना. आनी हें आयकून देवस्थानांत आसलीं तितलीं चिडलीं आनी उठोन ताका शारा भायर गेलो. तांचे शेर बांदलेले आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार व्हरून ताका सकला शेवट उडोवंक थंय पर्यां ताका घेवन गेली. पूण सारको तांचे मोदल्यान चलोन तो आपल्या वाटेर गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान्य. वाकान्नी तुका क्रिस्ता. कोणेच मनशान सगल्या मनशांक सगल्या वेळार आनी सगले सुवातेर खुशाल करूंक जायना. नो पर्सन कॅन मेक पीपल हॅपी ऑल द टायम एंड एट ऑल प्लेसीस. आनी हो म्हजो हेतू जाल्यार हांव खुशाल आसचो ना. हांव एका जोकराचो अभिनय करतलों. हांव जर सगल्यांक खुशाल करूंक सोदतां आनी सगळे सुवातेर दुसऱ्यांक खुशाल दवरूंक सोदतां जाल्यार हांव एक जोकर. कारण जोकराचो अभिनय आमी जाणो, जोकराचो रोल आमी जाणो. सगल्या वेळार सगळे सुवातेर सगल्यांक तो खुशाल दवरूंक सोदता आनी होच ताचो हेतू आसता. आनी हो जोकर सगल्या लोकांक सगळे सुवातेर सगल्या वेळार दुसऱ्याक
खुशाल दवरूंक शकना वो हांसूंक शकना जाल्यार जोकर जायना. जोकर भुरग्यांक हांसयता आनी जाणट्यांकूय हांसयता. जोकर गरिबांकूय हांसयता आनी गिरेस्तांकूय हांसयता. जोकर भिकाऱ्यांकूय हांसयता आनी गिरेस्तांकूय हांसयता. जोकर शिकलोल्यांकूय हांसयता आनी शिकूंक नासलोल्यांकूय हांसयता. खंयच्याय वेळार तुमी जोकराक पळयशात जाल्यार जोकराक पळयल्यारूच आमकां कोणाकूय हांसूंक येतलें. आमच्या जिवितांत मोगाच्या भावा भयणीनो 3 तरेचे मनीस आसतात. पयले म्हणल्यार थोडे आमकां शाबासकी दितले. दुसरे म्हणल्यार आमकां थोडे टिका करतले, आमच्यो चुकी काडटले. आनी तिसऱ्या स्वभावाचे मनीस ते आमकां सरळ नाकारतले. आमकां पळयल्यारूच पुरो, म्हाका ताका आयकुंकूच नाका अशें घडये ते म्हणटले. आमी कितेंय करूंक येवजिलें जाल्यार थोड्यांक बरें दिसतलें, थोडे चुकी काडटले आनी थोडे नाकारतले वो न्हयकारतले आनी म्हणटले हें करपाची गरज आसली, हें कित्याक करूंक जाय आसलें, असले तांचे उद्गार जातले. ही मिसाची भेट तुमचे मुखार हाडूंक हें यूट्यूब इगोजेच्या नांवान उगडलां जाल्यार म्हाका दिसना सगळींच मानून घेतलीं वो सगल्यांकूच मानतलें कशें. कारण थोड्यांक दिसतलें हें सारकें ना, हें बरें करूंक ना, हांगा चूक जाल्या, थंय चूक जाल्या. आनी एका स्वभावाचे मनीस म्हणटले हें कित्याक करूंक जाय आसलें, कसली गरज आसली, बिश्टेंच केलें. असल्या स्वभावाचे मनीस आमचे मदें आसतले. हांव हें प्रवचन करतां तें घडये सगल्यांकूच मानवचें ना. थोडीं म्हणटलीं फादर बरें आसलें, दुसरी म्हणटलीं फादर हांगा चुकलें, थंय चुकलें तुजें, आनी तिसरी म्हणटलीं तें आनी कितें सांगलां तुवें. असले उद्गार मोगाच्या भावा भयणीनो तुमचेच मदली उद्गार तोली. हांव एक मनीस, हांव एक पाद्री, सगल्यांकूच मानवचो ना. थोड्यांक मानवतलो, थोड्यांक मानवचो ना. कारण आमची आवडी वेगळ्यो, आमची परिस्थिती वेगळ्यो, आमचें मन वेगळें आनी हाका लागून आमी दुसऱ्यांक कशे तरेन घेता ते वेगवेगळ्या स्वभावान घेता. पूण आमकां दिसता आमी कितें करता तें सगल्यांक मानवचें, सगल्यान म्हाका मानून घेवचो, सगल्यांनी म्हाका स्विकारचो. अशें आसा जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो आमचो समज सारको ना. कारण जें हांव कितें करूंक सोदतां तें सगल्यांकूच मानवचें ना, सगळेच घेवचे नात आनी सगळेच स्विकारचे नात. हें हांव कित्याक सांगता काय, हाका सगल्याक शिव वर्तमानांत उगम आसा. आनी शिव वर्तमानाचेर मोगाच्या भावा भयणीनो आयज नदर मारल्यार जेजू देव मंदिरांत गेलो, थंय उबो रावून ताका इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक वाचूंक दिलें आनी हें वाचल्या उपरांत कांय उतरांय तो उलयलो आनी ताची उतरां आयकून थंय जमलोलो लोक तांचे मदें असले 3 तरेचे स्वभाव आमकां दिश्टी पडटात. पयले सुवातेर लोक जेजूक शाबासकी दितात, लोक खुशाल जाता आनी लोक अजाप जाता. दुसरे सुवातेर शाबासकी दिल्या उपरांत अजाप जाल्या उपरांत ताच्या तोंडांतली जी उतरां येतालीं ती माणकुली उतरां आयकून मागीर ताची टिका करतात. हो आमचेच मदलो न्हय, लोक चुकी काडटा. हो थोव्याचो पूत न्हय, हाका हें सगळें खंयचें आयलें. आनी मागीर जेजू उलयता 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 तिसरे तरेचो स्वभाव जेजूक नाकारतात.
जेजूचेर रागार जातात आनी ताका नोगरा भायर घालून खंय तरी उडोवन मारूंक सोदतालीं. पूण आमी जाणो जेजू वाट काडून आयच्या शुभ वर्तमानान मेळटा ते भाशेन जेजू वाट काडून थंयसरलो नाच जालो. जेजूक जर असो 3 भासांनी लोकांनी वागयलो जाल्यार म्हाका आनी तुका केन्नाय बरें करूंक सोदता हांव तेन्ना असल्या स्वभावाचे मनीस मेळटात तेन्ना कित्याक आमी निराशी जाता, कित्याक आमी फाटीं सरता. तेन्ना असले मनीस, असल्या स्वभावाचे मनीस आमकां भेटतात तेन्ना आमी जेजू भाशेन आमचो वावर आमी करीत रावूंक जाय, निराशी जायनासतना, फाटीं सरनासतना. जेजूक आपल्याच लोकान, नाजरेच्याच लोकान मानून घेवंक ना, लोकांक तो आवडूंक ना, लोकांनी ताका स्विकारूंक ना. पूण बापाचो वावर करपाचें तो सोडिना. बापाची खुशी करपाची तो आखरेक पासून चालूच दवरता. आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ करीत जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो भाग्यवान पावलू रोमकारांक बरोवन सांगता, भावार्थ मनशाचे जाणवायेचे बुनयादीर न्हय पूण देवाचे शक्तीचेर बांदलेलो आसा. देवाची जाणवाय मनशाची जाणवाय देवाचे शक्तीवन कांयच न्हय. देखून मनशाक फावो तसो, मनशाक मानता तसो जिवंक, मनशाक आवडटा तसो जिवंक कोश्टांक, पूण देवाक मानता तसो जिवंक प्रयत्न कर. आमी जायते फावटी तो कितें म्हणटलो, तें कितें म्हणटलें, लोक कितें म्हणटलो ह्या चिंतनांनी आमी आमचो वावर फाटीं दवरता. जें कितें बरें पावल मारता तें आमी फाटीं घेता. पूण देवाची येवजण कितें काय, हांव देवाक मानता ते भाशेन जियेता काय, देवाक फावो ते परी जियेता जाल्यार हांवें म्हजो वावर फुडें व्हरत रावूंक जाय. आंकवार मारयेच्या जिविताचेर आमी नदर मारली जाल्यार ह्या दिसांनी आमी आंकवार मारयेचे परबेक तयारी करता आसतना आंकवार मारयेन सदांच देवाची खुशी केली. आपूण आंकवार आसतना ती गोरबेस जाली. लोक कितें म्हणटलो, म्हजी लॉस जातली, म्हज्या आवय बापायच्या, म्हज्या कुटुंबाच्या नांवाची लॉस जातली म्हूण ती देवाची खुशी सोडून दिना. लोकांचें चिंतन आसतना देवाचें चिंतून ती देवाची खुशी करता आनी देवाची खुशेक होयकार दिता. तिका घोडये लोक न्हयकारतलो आसलो, लोक नाकारतलो आसलो, पूण असलीं चिंतनां मनांत हाडिनासतना देवाची खुशी ती करीत रावता. आमच्या जिवितांत ह्या लोकां मदलो म्हजो स्वभाव कसलो, कोणूय इगोर्जे पासत वावुरता, कोणूय समाजान कितें बरें करता जाल्यार हांव ताका शाबासकी दिता, हांव ताची टिका करता, वो हांव ताका नाकारता, न्हयकारता. म्हजो स्वभाव कसलो. दुसरे सुवातेर म्हाका लोक शाबासकी दितात वो म्हजी टिका करता, वो म्हाका नाकारता, म्हाका न्हयकारता म्हूण हांव जो इगोर्जेचो वावर आसा, हांव जो देवाचो वावर आसा, वो समाजान हांव कितें बरें करता तें हांव सोडून दिता काय. आनी तिसरे सुवातेर दुसऱ्यान जर बरो वावर केलो जाल्यार हांव ताची थोखणाय करता. मोगाच्या भावा भयणीनो, दुसरो वावर बरो वावर करता जाल्यार, दुसरो कोणाच्या आदाराक पावता जाल्यार, समाजांत इगोर्जेन बरो वावर करता जाल्यार दुसऱ्याक थोखणाय दिवया, थोखणायची उतरां म्हणुया, शाबासकी दिवया. आनी म्हाका टिका आनी नाकारणी मेळटा तेन्ना कितें करचें, सोडून दिवचें न्हय. जेजू भाशेन, आंकवार मारये भाशेन आमचो बरो तो वावर आमी चालूच दवरूंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां कृपा आनी बळ मागुया. बेटोने वेल्यार गीत गावुया. C15 पेज 34. Taga
म्हज्या भावा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताची आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, तुज्या भक्ताच्या वैभवा खातीर तूं अजापवन म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवान आंकवार मायेचो भोगतीन आमी उगडास करता आनी तिचें दिनवासणेचें गीत गावून तुजी कोनवालाय आमी वाखाणटा. शेकांत एक प्रितिमेचेर कितली वर्ती तुजी विजमिता. सर्व काळी मनशाताय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सर्वण्णार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें भोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाताचो गोड पोरगोटुया. तुझ्या कुसारांनी पुनः जीवन पडा. वरवीं तुवें आमकां सोडून सोम्या
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतळे आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक हे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलिपनेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सगळे याग्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडूय. पुनर्जीवनपणाचे भरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयण्याची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्यांक समेस्तांक तुजे परजोलीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगती भाग्यवन दवरून दुतान सर कालीन तुका मानवल्यांचो सगळे भक्ता बरोबर शासनाच्या जिवन आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वनारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवो चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेणे संसाराचे बापाटे आमची काकूत कर. देवाचे शेणे संसाराचे बापाटे आमची काकूत कर. देवाचे शेणे संसाराचे बापाटे आमकां शांती दे, शांती दे. मनशाचे जाणवायेचेर न्हय पूण देवाचे शक्तीचेर पातयोंक
हो जेजू आमकां आपयता ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसाद शेवंक येतना गीत घेवया D21 पेज 58. Zorit me pio, Paloshi Zaya. Tam laglaot miao, Jesus Shieya. Sukonas lore, Zorit me pio, Paloshi Zaya. Shieta Jesus, amche shitura Jesus, who eclos, am so visvas, am so visvas, who shieta Jesus, amche shitura Jesus. Tu eclos, am so visvas, am so visvas. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या पुताची आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणात आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सरवडणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्ल्याय. आंकवार मारेची देख घेवन आमी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वर उपकार. शेवटाक गीत घेवया T13 पेज 208. Jesus,